पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक दसऱ्याची परबी. दसरो म्हणटा तो दीस जंय नवी सुरवाती करतात, डे ऑफ न्यू बिगिनिंग्स अशें म्हणटात. सो न्यू बिगिनिंग अशें आहा की आमचे पक्षान आमी बाब लुईस क्वाद्रूस हो एक्स सरपंच आनीक राया स्पोर्टिंग म्हणटा तो एक खडेगांत क्लब हाजो प्रेसिडेंट, ताका आमी आमच्या पक्षान प्रवेश करतात. म्हळ्यार ताजी आज आमी मेंबरशीप ताका एडॉप्ट करतात आमचो गोवा फॉरवर्ड पार्टी. हो राय एरियेन एक बरो स्ट्रॉंग एक्टिविस्ट, तो तळागाळ्यांतल्यान वयर सरिल्लो मनीस, म्हळ्यार ग्रासरूट सपोर्ट आशिल्लो मनीस. आमी आमचो पक्ष ह्या दिसांनी बेसिकली जिल्हा परिषदाचे इलेक्शनाचो विचार दवरून आमी एक्सपांड करतात. हांव क्लियर कट उलयतां की तातूंत आमी फाटल्या दारांतल्यान कांय ना. जिल्हा परिषद इलेक्शन कॉन्टेस्ट करून आमचे कॅन्डिडेट अशे जाग्यांनी जिखोवन हाडप जे जागे आज अनाथ जाल्या, अनाथ म्हळ्यार ऑर्फन जाल्ल्या. यांचे आमदार बीजेपीक सपोर्ट करतात वो बीजेपीन गेल्यात, पूण ते वतना तांणी आपले वर्कर घेवन वचूंक ना. ते एकलेच गेले तांचे फायद्या खातीर. वर्कर थंयच उरले आनी वर्करांक एक डिरेक्शन जाय. वर्करांक गोंयान जे कितें चल्लां तें सारकें दिसना आनी गोंय फुडें व्हरूंक जाय आनी तांचो गांव फुडें व्हरूंक जाय. तांकां डिरेक्शन दिवपा खातीर आमचो पक्ष प्रोएक्टीव आसतलो आनी ताजे खातीर आमी हे आतां स्टेप घेतात. तुमी पळयलां आमी थोडे दीस पयलीं दवर्लेचो असोच एंट्री केल्ली. आज आमी हांगा करतात आनी खूब जावपाचें आहा. आयच्यान ही एक सुरवात आनी आमी सारके ऑन द ग्रावंड आयच्यान हांगा आसतले. आमचो फोकस आसतलो जिल्हा परिशद इलेक्शन आनीक हें चिंतूनूच आमी फुडें सरपाक लागल्या. गरज आसा की जिल्हा परिशदाच्या इलेक्शनान तसो पयसो आनी पावर ना जावन पसून हें इलेक्शन एक युनिट टेस्ट हो मातशी तशी पळोवंक गेलो जाल्यार सेमी फायनल कशी जाता 2027 पयलीं. आनी ह्यो सगळ्यो टेस्टी फायनली सेमी फायनली येतात तातूंत सक्रीय रावपाची गरज आहा. असोच आपूण रावचोच ना अशें सांगूंक जायना. पक्षाचे सिंबॉलाचेर इलेक्शन जोडूचें पडटलें. रायचे खूब लोकांक आनी तांचे पंच आनी आदले सरपंच बिरपंच हांकां हांव आदार म्हजे भशेन करता. आज आमकां अशें दिसलें की आमी जर तांची कामां करतले आमचे पक्षाक घेवनूच ती कामां कित्याक करची न्ही. कित्याक फायनली हो पक्ष पावलो, हो मेड इन गोवा पार्टी आनीक आमची डिसिजनां जी कितें बरें घेतात आमी ती हांगाच घेवंक शकता. आमचो हाय कमांड म्हणटा हांगाच आहा. सो लोकांक तें इजी जातलें आनी ताजे खातीर इतले शेजारा आशिल्ले राय हें बी फातोर्डा भशेनूच फॉरवर्ड वचचें म्हणून आमी हो स्टेप मारिल्लो आहा. पयलीं आमी ताका तेजी एंट्री करतात, मागीर तो तुमचे कडेन उलयतलो आनी प्रश्न जर कितें आसा जाल्यार तुमी विचारूंक जाता. हांव लुईस कैतारो क्वाद्रूस, एक्स सरपंच ऑफ राया आनी प्रेजेंट राया स्पोर्टिंग क्लबाचो प्रेसिडेंट. हांव फाटलीं खूब वर्सां हांव पळयतां जावं एसेंब्ली जावं खंयसरूय वातावरण जाता तेन्ना हांवें जायते फावटी एसेंब्लींतल्यान पळयलां सर कसो वावुरता आनी कसो डिबेट बागोत्ता पळय ती आमचे हितून आनी जायते आमचे पासून तो हितून एसेंब्लींतल्यान पॉयंट रेज करीत आसा. आमी फाटलीं खूब वर्सां जालीं आमची कसलीय कामां कोणाची कितेंय आहा कितेंय जावं आमकां प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमी एक
धांव मारून म्हणटा ते धांवन ते दिशेन येताले आनी तेणे आमकां केन्नाच ना म्हणोंक ना आनी केन्नाच तेणे आमचें काम करून नासतना दवरूंक ना. आमकां MLA आसा पूण आमी ते दिशेन गेल्या पासून आमची कामां अजून तितली जावंक ना. तिच्या पण सुबेज कामां आमची ताणें केल्लीं आसा. तेका लागून आमी चिंतले आमी कित्याक तेच्या बराबर रावन तेजो हातबट आनी फुडें स्ट्रॉंग कित्याक करचें न्हू. तेका लागून आमी एक स्टेप घेतले आमी तेजी पार्टीक जॉयन जातले म्हणून. हेजे पयलीं कोण एप्रोच बी जाल्लो तुमकां खंयची पार्टी बी? एप्रोच म्हणल्यार कोण दुसरी पार्टी म्हणल्यार आम आदमी पार्टी एप्रोच जाल्ली आमकां. जावं दुसरी पार्टी काँग्रेसान त्यान आमकां हें केल्लो फोन केल्लो पण एप्रोच तसो कांय ना. फोन येताले कितले जाणांचे तूं कितें करता काय बसता वो कितें ZP इलेक्शनाक लागून. हांवें निश्चय घेतलो की आमी जेन्ना हांव सराक मेवलो तेन्ना हांवें चिंतलें आमची इतली कामां जर तो करता जाल्यार आमी तेजे बराबर रावन कित्याक फुडें वचना. फोन टायमार फोन करून कोणूय सांगतले पण ज्या टायमार आमकां गरज आसता तेन्ना आमकां पावोंक जाय तेन्नाच आमी फुडें वचूं येता. तेन्ना तो आमकां इतलो पावता आसतना जाल्यार आमी तेजेर सांगता कित्याक रावंक ना म्हणून आमी हांवें स्टेप घेतले आनी हांवें आयज डिसिजन घेतलें. आयज दसऱ्या दिसाक बरो एक संदी मेळ्ळी म्हणून आनी आयज हांवें ते स्टेप घेवन फुडें वता. विजय बाब लुईस तुमचो ZP कॅन्डिडेट आसा आसपाक शकता. अजून येना. तुका कितें प्रोसेस आसता नोटिफिकेशन येवंक जाय हें येवंक जाय रिजर्वेशन आसता तें सगळें तें कशें येता तें पळोवया. बट आय हॅव व्हेरी क्लियरली सेड that the interest, that the intention of expanding into RAI is with eye on the ZP election. See, I don't want to, like others, I don't want to come through the back door. No beating around the bush. I'm very direct. We are entering there to contest the Zilla election and to win it. And then काय ना जिखपा खातीर आमी गेल्ले आहात आनी आमी जिखतलेच. कितलेशे कॅन्डिडेट घालतले तुमी जिल्हा ताका पळय परिषद? तुका एक जॉइन जाता तसो तो कॅन्डिडेट जातलो. लास्ट टायम जाल्लो ताका हांवें डिक्लेअर केल्लो. आतां हांव ऑलमोस्ट डिक्लेअर करता. सो बेसिकली तुका कळटलें आसतले आमी. एक आहा कितें जाणा तूं खूब जाणांक कन्विनियंट दिसता आनी बरें दिसता सांगपाक की जिल्ल्याचे इलेक्शनाक आमी पडचे ना म्हणून. आमी पॉलिटिक्सान पडनाय लोकल लेवलाचेर आमी पडना म्हणून हें सांगपाक बरें दिसता. पूण तें इलेक्शन सिम्बॉलाचेर फायट करता हो सिम्बॉल. आतां हे सिम्बॉलाचेर जर फायट करता ते इलेक्शनाक आमी वचना आनी व्हडल्या इलेक्शनाक आमी येतले अशें जावंक शकता. आमी झगडटा जाल्यार सगळ्या लेवलाचेर झगडूंक जाय. फ्रॉम द स्मॉलेस्ट ग्राउंड टू द बिगेस्ट स्टेडियम एवरीवेअर वी हॅव टू बी देयर एंड वी विल बी देयर. विजय बाब साऊथ गोवान काय अशें हे आसा मतदारसंघ आसा लायक वास्को कुडचडे सांगे कळ्ळें त्या मतदारसंघात काँग्रेस पार्टी जावं बाकीचे पार्टी तितले स्ट्रॉंग ना. सो ते पार्टीज तुमी अशें आयडेंटिफाय करतले गोवा फॉरवर्ड पक्ष थंय स्ट्रॉंग करपाक लागून? काँग्रेस स्ट्रॉंग ना म्हणून आमी स्ट्रॉंग जावंक शकतले अशें ना. कळ्ळें तुका तें डिसिजन वी वील टेक ऑन केस टू केस बेसीस. पळय आमी आमचो पक्ष फुडें व्हरप हाका आमकां कोणाचेर आडावंक जायना. पक्ष आहा वाडोवपाक. आतां थोडे कांयच करनासतना पक्ष घेवन आहा मागीर कितें करपाचें? सगळे जर न्हिदता जाल्यार आमी न्हिदपाचें. न्हिदपाक इजी न्ही. व्हेरी इजी टू स्लीप एंड कम आफ्टर 5 years. I am not talking about sleeping. I am talking about being on the ground. We will take up their issues. We will study the constituency, have issue-based solutions. रायचे खातीर आमकां एक सारको कंप्लीट तांचो एजेंडाच आमी तयार करतले. सॉर्ट ऑफ अ मॅनिफेस्टो. तुमी म्हणटाले जिल्ल्याक पावर कितें आहा? जिल्ल्याक पावर आसा अवेरनेस क्रिएट जागृताय करून हाडपाक. कळ्ळें तुका न्ही? सगळें एकलें जातलें. आज जे गुंडा राज्य चलता तें धरून एसटीचे रिजर्वेशनांचो कितलो फायदो एसटीक जाता एसटी लोकांक जाता. आनी जे कोण हांगा थोडे एजंट आहात सरकाराचे एजंट जावन नोकऱ्यांक पयशे घेवन फटयतात तसले लोकूय आहात. सगळ्यांक एक्सपोज करपाचें बी सगळें जातलें.
हे फील्ड इज ऑन. अलायन्स बीन Match is on. करतले अलायन्स बीन करतले अलायन्स बीन पळोवया मागीर एट दॅट स्टेज वेन इट कम्स. अलायन्स करपाक आतां कोण फिल्डाचेरूच ना न्हय. अलायन्सान खंयची उलयता आमी हाय पळय आमी अलायन्स करता. विजय बाब हे पार्टी लायन इलेक्शन जालें म्हणूनच तुमकां दिसलें हें कॉन्टेस्ट करपाक पार्टी लायन जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्ना पॉलिटिकल पार्टी जो कोण हेड करता ताणें ते इलेक्शनात पार्टिसिपेट जावप ना हें कित्या वयल्यान. हाजे पयलीं कशें आसलें की पार्टी लायन जायनाशिल्लें आनी ते घालताले आनी मागीर पॅनल आपले म्हणटाले. हांगा थंय म्हणूंकूच जायना जाल्यार हांगा तो सिंबॉलाचेर जिखताली कळ्ळें तुका न्ही. आनी तो फाल्यां जिखलो आनी बीजेपी बरोबर गेलो जाल्यार तो खातकी जालो मागीर आमचो पक्षूय खातकी जालो. सो दीस इज अ यार्ड स्टिक. इट इज अ बॅरोमिटर थर्मोमिटर टेम्परेचर आहा काय ना तो चॅक करपाक. कळ्ळें तुका न्ही. ते चॅक करता मरे आमी. फोर्थकमिंग इलेक्शन्स जे आसतले न्ही आता खंयचे जाय आता झेडपी म्हणया परत म्युनिसिपल इलेक्शन जातले मागीर फुडले आता विधानसभा इलेक्शन जातले त्या टायमार कॉम्पिटिशनाक बीजेपी सारकिले नॅशनल पार्टी आसा जे ऑलरेडी दे आर इन पावर तेन्ना लोकल तुमची आता गोंयची पार्टी म्हणटा गोवा फॉरवर्ड सो तेका तेचे कॉम्पिटिशन आनी हेचे कॉम्पिटिशन कशें तुमी पळयता फुडें अपकमिंग येता. दिल्लीकारांचेर ह्या दिसांनी लोक खूब बेजार आहा आसा ना. गांवांनी जर कोणाचेर सगळ्यान राग चड आसा तो दिल्लीकारांचेर. सो तूं दिल्लीकारचे येतले आनी हांगा गोंयकारांक आमचो फुडार बरो करतले ती खबर सोड. गोंयचो फुडार गोंयांतल्यानूच फुडें करूंक जाय आनी गोंयचो फुडार बरो जावपाक तकली जी आहा सुपीक तकल्यो गोंयांत आहा. भायली खंयचीच तकली आमकां गरज ना. कसलोच सपोर्ट गरज ना. गोंय इतलें आहा की गोंय हांगाच आमी बरें करूंक शकता. आनी रुलींग आनी ओपोजिशनाच्यो खबरो सोडा. आमी ओपोजिशनान आसून आमचे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जाता तो शेजराच्या मतदारसंघान जर कंपेर केलो जाल्यार तुमकां कळटलें रुलींग आनी ओपोजिशनान कितें वेगळें तें. वेन देर इज अ बील देर इज अ वे. सो आमी हे स्टेप घेतिल्लो आहा आनी खूब वस्तू जातात दुसऱ्या सायडीनूय बी त्यो कितें जाता त्यो पळोवया. पूण बीजेपीक टक्कर दिवपा खातीर गोंयकारवादी शक्ती सगळ्यो एक जावपाक जाय आनी जे कोण एक्टीव आसा बरे मनीस आहा तळागळांतल्यान वयर सरिल्ले लोक आहा तांकां आमी प्रोत्साहन दिवंक जाय आनी तांकां हुद्द्यार बसोवंक जाय. हें करपा खातीर आमी स्टेप घेता. So do you see RGP and GFP together in upcoming elections? I saw RGP and GHP together in Mopa. I saw that. Now about coming for elections, all that, there is a lot of time for it to go. But what I am stressing on is that those political parties which are born in Goa, which are made in Goa, which have got the common intention of taking Goa forward by preserving Goikarpon, have to come together. Aaj mara kine aala. We are in a very strong transitional phase. We have a Sarpanch of Sakwad called Mrs. Lamani. It's not a small thing. It is something for me which all of us, आमी चिमटो काडून चेक करपाक जाय. आमी गुंगेन बी आसा काय खरें आमी जाग्यार रावतात. हिंदी राष्ट्र टीव्ही बरी आहा. हिंदीन भाशण दितात खंय रे. प्रेस कॉन्फरन्स घेता हिंदीन गोंयांत आनी उरलां गोंयकारांनी चिंतपाचें उरलां. गोंयकार जे गोंयकारवाले लोक आहा ते एक जावंक जाय. आतां आमी आनी जी कोण ते रेव्होल्युशनरी गोवन जर लागीं जाता म्हणून कोण घुसपता आतां थंय लावणी जालो सरपंच आनी उरलं कितें. आतां आमी जावचे ना एक जाल्यार कोणें जावपाचें न्ही. एक गोंयकार जर एक जावचे ना जाल्यार कोणें जावप एक. गोंयकार म्हणटा तो एनडेंजर्ड स्पिसीज गोंयांत जातलो. ऑलरेडी गोंयकाराची पर्संटेज वर्सीस नॉन गोवन गोंयकार मायनॉरिटी ना. गोंय कोणाचें हो प्रश्न आहा. आनी आमी अशे जाग्यार आसा जंय आमचो दामू नायक बीजेपीचो तो कोण तो अध्यक्ष तो मिटींग घेता नेपाळ्या बरोबर. नेपाली असोसिएशन कोणें म्हाका सांगलें 1,70,000 नेपाली आहा म्हणून गोंयांत आनी ते मतदार आहा म्हणून ते दुसरे देशांतले नागरीक. सो गोंय कोणा खातीर आनी गोंय कोणाचें हें चिंतपाक पडलें म्हाका. आनी ताजे खातीर गोंयचो जो फुडार बरो करूंक सोदतात आनी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. Vijay Bab, one this question.
This is a warning to the Congress party who is dilly-dallying with you for a tacit support No, that you are it joining is- hands it is with not, it is BP. not a warning for anyone, but time and tide does not wait for anyone. People of Rai want an alternative. They have decided that they are going to come forward. They want an alternative to what is happening in Goa at the moment. They have never voted for the BJP. They don't want backside support for BJP. They want to be clear which side they are. And we will see that they have got a good future. विजय बाब तुमकां दिसता की सगळे पॉलिटिकल ओपोनंट पार्टीज आहात पळय तेंच्यांनी हे झेडपी इलेक्शन कलेक्टिवली एकठांय जावन फायट करचें करूं येता सगळ्यो वस्तू करूं येतात पूण comparative strength depending upon the quality of candidate and the support he has matters. Normally जर आयकूंक गेले जाल्यार काँग्रेस पार्टीक कुर्तोरी सदां काँग्रेस पार्टीची आयची पूण ते कोण काँग्रेसीक निवडून हाडटाले असलेच लोक तो आदलो सरपंच ताका हांवें फातोड्डेच्यान राय व्हरूना तो थंयचोच तो थंयचो सरपंच थंयचो क्लब जो तांचे म्हाका 2 वर्सां जाली हांव पयलीं इनवायट करतात ते तांचे टुर्नामेंट जाता लोक सारके कास्ताद लोक जाता म्हणजे असले लोक खंय नासत इतले पळयले आमी असलो टुर्नामेंट करपी लोक ते सो ते थंयचेच लोक मरे आनी तांकां फुडें व्हरून आमी फुडें सरले कळ्ळें तुका न्ही सो आय फील दॅट इज अ स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट हॅविंग द सपोर्ट ऑफ अ क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसायटी such person has to get elected न्ही आनी कोणे येवप ते आनी ताजे पंच ताका सपोर्ट करता आतां थंय कितें आतां एक कोण सेक्रेटरी घाला ते गव्हर्मेंटान चेंज करून तो आपली दादागिरी करून हें चलोवंक सोदता कितें पंचायत चलोवंक सोदता ते सेक्रेटरीचे एक दीस मागीर पळोवया पूण तो सेक्रेटरी आमचे सारको हातून आहा कित्याक रडाराचेर आहा ताका एक वखद करचें पडटलें तें दिसता क्लियर हांव सारकें पब्लिकली सांगता कित्याक ताकाय कळचें पळय गोंयकार सुदारता जाल्यार सुदारलो दसऱ्याच्या दिसा